उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. ओवेसवर 18. मामरेच्या सिंदूर रुखाशी आब्रामाक सर्वेस्पर दिश्टी पडलो. आब्राम दिसाच्या चड गरमेच्या वेळार तंबूच्या दारार बसलोलो आसलो. वयर पळोवन आपणा बोगलेक तेग मनीस उबे आसात म्हूण ताणें पळयलें. तांकां पळयना फुडें तंबूच्या दारायलो उठून तो तांकां मेळूंक धांवलो आनी दोर्नीर सरपटून ताणें म्हळें, सायबा, हांव तुका मानवला जाल्यार तुज्या चाकरा सरशिल्लो कोडसरूं नाका म्हूण हांव प्रार्थता. म्हाका इल्लेशें उदक हाडूं दी. तुमी तुमचे पांय धुयात आनी रुखा पोंदाक आड पडात. इल्लो उंडो हाडटा. तुमी फुडें वेचे आदीं तो खावन घोटाय घेयात. ह्याच पासत तुमच्या चाकराच्या घोराशी तुमी पावल्यात. तांणी म्हळें, बरें, तुका जाय तशें कर. म्हणटच आब्राम सारा रावताली त्या तंबूशी तिका सांगूक सडसडीत गेलो. ताणें म्हळें, सट कोन्न पिठाची 3 मापां मळ आनी भाकऱ्यो कर. उपरांत गोरवाशी धांवून ताणें एक टणटणीत आनी बरेंशें पाडकुलें घेतलें आनी सेवका लागीं दिलें. ताणें तें रोखडेंच रांदलें. तेन्ना धंय, दूद आनी रांदलोलें पाडकुलें घेवन ताणें ती तांचे मुखार मांडली. ते जेवंक लागले आनी तो तांचेशी रुखा बोगलेक उबो रावलो. तांणी ताका विचारलें, सारा, तुजी बायल खूंय आसा? ताणें जबाब दिलो, ती भितर आसा. तेन्ना पावण्यान म्हणलें, फुडल्या वर्सा चुकयनासतना हांव तुमगेर परतून येतलो. तेन्ना साराक तुजे घोरकारणीक एक भुरगो जातलो. तंबूच्या दाराशी आब्रामा फाटल्यान रावन सारा ही गजाल आयकताली. आब्राम आनी सारा जाणटीं जाल्लीं आनी उतार पिरायेर पावलोलीं आनी साराक म्हयन्याचें जावपाचें बोंद जाल्लें. सारा हांसली आनी आपणाच भितर म्हणूंक लागली, हांव उतार पिरायेर पावलोली आसतना आतां म्हाका कुडीचो भोग आनीक मेळटलो? म्हजो घोवूय म्हातारो जाला. तेन्ना सर्वेस्परान आब्रामाक म्हणलें, हांव म्हातारी आसता एका भुरग्याक जल्म दीन अशें म्हणून सारा कित्याक हांसली? सर्वेस्पराक कितें अवघड म्हूण आसा? फुडल्या वर्सा हांव तुमगेर परतून येतलो तेन्ना साराक एक भुरगो जातलो. सारान नाकारून म्हणलें, हांव हांसूंक ना, कित्याक ती भियेलोली. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, ना, तूं हांसल्याच. मामरे थावन भायर सरून ते दादले सोदोम दिश्टी पडटा थंय गेले आनी तांकां वाट दाखोवंक आब्राम तांचे फाटल्यान गेलो. सर्वेस्परान म्हणलें, आब्रामाचें व्हडलें राष्ट्र जातलें आनी ताचें नांव घेवन संवसारांतलीं सगळीं राष्ट्रां आपणाचेर आशिर्वाद मागतलीं. म्हणटच हें हांव करूंक वेता तें आब्रामाक लिपोवन दवरूं?
आपल्या भुरग्यांनी आणि कुटुंबान प्रामाणिकपणान आणि नितीन सर्वेस्पराची वाट सांबाळूंक ताणें हुकूम घालच्याक हांवें ताका वेंचून काडला. हे भाशेन आब्राहामाक आपणे बासायला तें सर्वेस्पर घडोवन अशें करतलो. तर सर्वेस्परान म्हळें, सदोमाची आनी गमोर्राची बोबाट भोव व्हड, तांचे पातक भोव व्हड. म्हजेशी बोब पावल्या त्या प्रमाणें तांणी खरेंच तें सगळें केलां वो ना तें पळोवंक हांव सोकलां देंवतलों. हाची खबर हांवें घेवंकूच जाय. म्हणटच ते दादले थंय थावन सदोमाचे वाटेन गेले. पूण आब्राम सर्वेस्परा मुखार थंयच उबो रावलो. ताचे बोगलेक वचून ताणें म्हळें, खोट्या बराबर प्रामाणीक मनशाचोय तूं खरेंच इबाड करतलोय? ह्या शारांत आसलोल्या 50 प्रामाणीक मनशां आसतीत. खरेंच हांचें तूं निसंतण करतलोय? ह्या शारांत आसलोल्या 50 मनशांक लागून तें शार तूं वाटावचो ना? असली वस्त करूंक चिंतिनाका. खोट्या बराबर प्रामाणीक मनशाकूय मारप म्हणल्यार प्रामाणीक आनी खोट्याक एकेच तरेन वागयलोले भाशेन जालें. असलें करूंक चिंतूंकूच नाका. आख्खे प्रितुमेचो मनसुबेदार नीत करचो ना? सर्वेस्परान म्हळें, सदोम शारा भितर 50 प्रामाणीक मनशां म्हाका मेळ्ळ्यार तांचे खातीर हांव सगळ्या गांवांक बक्षितलो. आब्रामान जबाब दिलो, हांव दूल आनी गोबर जावनूय सर्वेस्परा मुखार अशें उलोवंक फुडें सरता. घडये 50त 5 जाणां उणी आसतीत. 5 जाणांक लागून आख्ख्या शाराचें तूं निसंतण करतलोय? ताणें म्हळें, ना, थंय 45 मेळ्ळ्यार हांव निसंतण करचो ना. आब्राहामान आनीक एक पावट म्हळें, घडयेक तुका 40च मेळटीत. सर्वेस्परान म्हळें, ह्या 40 खातीर हांव निसंतण करचो ना. आब्राहामान म्हळें, हांव आनीकूय उलयन जाल्यार म्हज्या सर्वेस्पराक वायट दिसचें ना म्हूण पातयेतां. थंय घडयेक 30च आसतीत. ताणें म्हळें, ह्या 30 खातीर हांव निसंतण करचो ना. आब्राहामान म्हळें, सर्वेस्परा लागीं आनीक उलोवंक हांव फुडें सरतां. थंय घडयेक 20च आसतीत. सर्वेस्परान जबाब दिलो, ह्या 20 खातीर हांव निसंतण करचो ना. आब्राहामान म्हळें, हांव आनीक एकूच पावट उलयल्यार म्हज्या सर्वेस्पराक वायट दिसचें ना म्हूण म्हाका बोरवासो आसा. घडयेक थंय 10च आसतीत. सर्वेस्परान म्हळें, ह्या 10 जाणां खातीर हांव शाराचें निसंतण करचो ना. आब्राहामा कडेन उलोवन जातूच सर्वेस्पर गेलो आनी आब्राम आपल्या घरा परतलो.